Degeaba poți odavelea, tu ce burghie te-ai zalea, e ca-ți mona, e ca-ți casa, tu ce bucară mie ta, e ca-ți mona, e ca-ți casa, tu ce bucară. Baba ce, ani Buddha ce, ani povidat mea ce i davi. Amen. Am ceas sumia ce Iisus Hristos ce corpa de bat sum mog, ani povidat mea ce ec vor tum ce i sobe asu. Tum ce i sobe asu. Mog al bui ni babu nu. Ya disani ami Iisus cea nimani a disani ce cobor ai cotat. Con bașin Iisus apile așe sang și con dit asa. Ai Iisus ani ec și con am ca dita. Bap am ce sobe sodan sa apilo mog da cuita. Am ce sobe sodan sa apli iatra solta. Hici yatra, hici mog, ni alkurung, kya misan dorek lak, adara ni kurpa, magun ki buya. Ani ek povitre tin vato ke dastanam cha patkan chi ami dog doriya. Kain pauti ami devat su mog, ami on bong nastolo. Devam cha sangata asa, en sot ami kain pauti on bong nastel. Sogla patkan chi dog dorun, devat chi ani ek ame kache bok sone magun. Sogli bara bor, mruya. Hau pat ki sor pod vidar deva. Ani tum kam baba buinino. Munso kunyam sarun sankta. Munan shidun kanan sar. Vaita darunan bore suru. Ave saiti pat kankele. Homo so prat. Homo so prat. Homo so guru prat. Yapa son bagyun sudan sak parmari. Sokya dudutan ani boktan. Ani tum kam baba buinino. Mocegati ramcha sorvespra devalagi, valati gorat mun pratan mahta. Sorpud vidatium ce caclot coron cam ce pat cam boxon cam ca sa snacea și vitac pavon. Amen. Pratuia, ia mi s-a mibituit al sopungerle a Chucky, Philip Dice, ani Pedrina Fernandez. Tanga bapan sa stance sukfau kele promun, ia mi s-a întmaguia. Tez vașin magon clayla i s-a plovat de somurumta, salona de suza. Tace va sud magta stana heri, și a plovat de somurumta, ca zara ce oros somurumta, tance ugras, ia mi s-a întcuria. Potip corona apna vasot mag mulla ji pide da sa di duve da sa hospital ana sa tanso ugdas ami amisant kuruya surgin chabapa pas porvicha amche ontrek ani nichu borya konnyani supol saudi sadan doktore asukanchar disandis odik odik asha dorun tensodun satnain proyatn korun amka kurpadi ani pascancha gutan sasna kam kam bag mel che khatir urbin vaurun kam kam boldi ya me vaktam cha sumya do jabuda che su krista urbin do korodi tu che tai ani povitat me che ekcharan chiyata an raz vort soloita sasna cha sasna amen Dormu tu ta ce ai te-a sa vele învață.
हातूक एक थोड्या वेळ रावतोच गालेसिया आणि फारिजिया प्रांतात भोवून पावलो सगळो सिसा गोटाय दितालो. जल्मान आलेसियाचो आपलो आपोलो नावाचो एक जुदो एफेस शारांत आयलो. तो उलोवंक सोडसोडीत आनी पोवीत पुस्तकांत घडलो. सोम्याचे वाटेची ताका बरी शिकोवण दिल्ली आनी तो अत्म्याचे व्हडे उर्बेन उलयतालो आनी जेजू विशीं बारीक बारीक खबर सारकी सांगून शिकयतालो. पूण तो फकत जुवाचें सांग वळखतालो. देवस्थानांत तो व्हडा दिलान उलयतालो. त्या प्रांतांत आनी फेसिलान आनी आकुलान आयकलें तेन्ना ताणें ताका आपणाशी व्हेलो आनी सोम्याचे वाटेची ताका बारीक सजमणी दिली. आखेक बरे भाशेन घेयात म्हूण सिसांक बरयलें. तो थंय पावलो तेन्ना देवाचे कुल्पेन भावार्थाक ताणें खूब आदार दिलो. सोबे माजा तो जुद्या कडेन बळान वाद विवाद चलयतालो आनी पवित्र पुस्तक विस्कोटून जेजू अभिशेक म्हूण तो तांकां दाखयतालो. देवाचें उतोरें. देवाचे बरोबर. आमचो जबाब. आमचो देव आखे पृथ्वीचो राजा. सगळीं म्हणुया आमचो देव आखे पृथ्वीचो राजा. समेस फोर्जानो ताळयो पेटात. संतोशाच्या उल्लास सोडून देवाची वखाणी करात. कित्याक भोव त्या सर्वेश्वराच्या मनशांनी बें दवरचें. सगळे पृथ्वीचो अर्थ राजा तो. जबाब. आमचो देव आखे पृथ्वीचो राजा. आखे पृथ्वीचो राजा तो. सगळे तुमचे नितीपणान ताच्या मानाक अजंत्रां वाजयात. राष्ट्रां वयर देव राजवट चलयता. पवित्र आईचे सिंहासनार बसून तो आपली राजवटकी चलयत आसा. जबाब. आमचो देव आखे पृथ्वीचो राजा. आमी आब्रामाच्या देवाची परजा आनी आमचे बरोबर जमतात राष्ट्रांचे फुडारी. पृथ्वीचे सरदार देवाचे आदीन आसा. सगळे वयर तो राजवट चलयता. जबाब. आमचो देव आखे पृथ्वीचो राजा. उद्गार. हांव बापा सावन उबचोलां आनी संवसारांत आयलां. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेतां. सुरवेस्पोत तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवामा परमणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या सेसांक म्हणलें, म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागशात तितलें तो तुमकां दितलो. आज पर्यंत तुमी म्हज्या नांवान कितें मागूंक ना, मागात आनी तुमकां मेळटलें आनी असो तुमचो आनंद पूर्ण जातलो. हें सगळें हांवें तुमकां वोपारींनी सांगलां, पूण असलो वेळ पावत आयलो की हांव आनीक थोडेंच तुमचे मदें वोपारींनी उलोवचो ना, पूण बापा विशीं उगडापी उलयतलो. त्या दिसा तुमी म्हज्या नांवान मागतल्यात आनी तुमचे खातीर हांव बापा लागीं मागतलो म्हूण हांव तुमकां सांगिना. कारण बाप खासा तुमचो मोग करता. कित्याक तुमी म्हजो मोग केला आनी हांवें देवासान उबजला त्या तुमचेर विस्वास दवरला. हांव बापासून उबजलां आनी संवसारांत आयलां. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेतां. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे.
प्रत्येचा बहिणी बाबांनो एक पावटी 100 वर्षाचे सॅली नावाचे एक भुरगे आसरून हे आपल्या स्कॉलाक सदांच दिसाच्या दिसा चलोन स्कॉलाक वेताले. स्कॉल लागींच आसले आनी अशेंच सदांचे भाशेन स्कॉलाक वेचूच. एक दीस सांजेच्या वक्तार जेन्ना सांज जातूच त्या वेळार सगलो पावसाचो वातावरण काळी कुपा जोगळावणी आनी गोडगोडो मारूंक लागलो. आतां आवय चितेस जाली कारण भुरगें एकलें चलोन येतोलें आनी त्या पासून आपल्या भुरग्याची वाट पळोवंक लागली. भायर रावन आपल्या भुरग्याक येता तें पळोवंक ती सोदताली आनी कशें पावतलें तें भियेतलें काय हें पळोवन ती वाटेरूच दाराचे उमऱ्यार रावन पळयताली. सॅली हें भुरगें आतां येता तें पळोवन पयसान ताणें पळयलें आनी हें येता आसतना झगडांनी मारता गडगडो मारता पूण हें भुरगें आलो ना वो भियेनासतना वयर पळयता आसोत येता तें पळोवन आवयक विचित्र दिसलें. आनी तें पासून जेन्ना हें भुरगें परतून पावलें त्या वेळार आवयन भुरग्याक विचारलें सॅली तूं भियोंक न्हय ह्या गडगड्याक आनी ह्या झगडांनी तूं भियोंक न्हय. त्या वेळार ह्या सॅलीन तिका असो जबाब दिलो हांव कित्याक भियेतलें देव म्हज्या सांगाता आसा म्हूण हांव जाणा आनी आयच्या दिसा हांव उदीक खुशाल कारण जेन्ना देव फोटो काडटालो त्या वेळार हांव आसतालें. देव फोटो काडटालो त्या वेळार हांव आसतालें. प्रितेशा भयणी बाबांनो झगडांनी मारतालें त्या वेळार तें चिंत्तालें देव ताका ताचो फोटो काडटा. आयज आमकां दर एकल्याक असलें मन भोव गरजेचें. आमच्या जिवितांत जायते आगोडायो कोस दूख आमकां आसात पूण आमकां खबर आसा काय देव आमच्या सांगाता आसा म्हूण. आयज जेजू आपल्या शिशांक म्हणटा कारण बाप तुमचो खासा मोग करता आनी हांव बापा शिव येता आनी बाप तुमचो मोग करता म्हूण हांव तुमकां आश्वासन दिता. प्रदेशा भयणी बाबांनो देव आमच्या दर एकल्याचो मोग करता पूण कांय पावटी आमी देवाचो मोग आमच्या जिवितांत आमी अणभवनात. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयतात बाकीन पावलू आपली मिशनरी जर्नी तिसरे पावट आतां वेता आनी वेता आसतना वावर करीत वेता. जेजूचो वावर फुडें व्हरत आसा आनी आयज आमकां आपोलो हो मनीस मेळटा हो जुदेव धर्माचो पूण जेजूची वाट ताणें विचून काडलोली पूण जेजूची खरी शिकोवण ताका नासलोली. आनी त्या पासून आयज अक्विला आनी प्रिसिला ही दोग जाणां येवन ताका शिकोवण दितात जेजू बाबतींत आनी ही शिकोवण घेवन हो आपोलो जेजूचो वावर फुडें वता. एके तरेन जेजूचो मोग देवाचो मोग अणभवून हो मोग तो दुसऱ्यांक दिवंक वावुरता. तेच भाशेन आयज जेजू आमकां शुभ वर्तमानांत आश्वासन दिता आमी देवाच्या मोगांत रावूंक जाय. प्रतिशा भयणी बाबांनो सुखांत आमी देवाक वाकाणूंक जाता सुखांत आमकां देवाचो मोग अणभवूंक जाता पूण ज्या वेळार दूख आगोडाय कोश्ट येता त्या वेळार आमी देवाचेर मोगाचेर दुबाव दवरूंक आमकां आगोड जाता. आयच्या दिसा दोनूच संदेश आमी घेवया. पयले सुवातेर देवाचो मोग आमच्या जिवितांत आमी चाखुया. आयज आमच्या जिवितांत कितें ना कितें ना गाय जायते प्रस्न आसतले. कुटुंबानूच कितले प्रस्न आर्थीक परिस्थितीन कितले प्रस्न काम ना जावन कितले प्रस्न साबार तरेचे प्रस्न पूण एक आमकां दर एकल्याक थावें म्हणल्यार देव आमचो मोग करता आनी हो मोग करता तो न्हयच पूर्ण सोंपेपणी आमकां दिसती पूण ना तसलो मोग कारण ताचो मोग आमी खुर्सार पळोवंक जाता. आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ह्या संवसारांत धाडलो कित्याक पासून आमचे सोडवणे पासून आनी हो मोग ताणें खुर्सार आपल्या पुताचें बलिदान दिवन पर्यान तो राजी जालो. हो मोग आमी अणभवया आनी दुसरे सुवातेर हो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवया. प्रतिशा भयणी बाबांनो हो मोग आमी चाखतात तो खरो पूण जायते पावटी हो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवंक आमकां आगोड जाता. आमच्या बाबा भयणीक आमच्या शेजाऱ्यांक हो मोग दिवंक आमकां आगोड जाता. हो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवया. जी कोण एकसुरी आसात जी कोण निराशेपणान जियेतात जी कोण दुबावान जियेतात तांचे सोशी आमी या हो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवया. थोड्याच वेळान जेजू अल्तारार येतलो ताकाच फुडें घालून हो देवाचो मोग आमच्या जिवितांत अणभवूंक ताचे सांगाता सदांच ही वाट ताणूं आमकां आदारांनी करपा ह्या मिसांत मागुया. Iskolungus da
Moșe va veni la moșe, ne vom șevoli dan sur pot vida, te va va manta, to sne sa murmagat. Hedușa ta tle bolida, aple mana cani moimi, am șalea che povi subicea da va, sorbes por manungim. Sorbes para proson zaun hidini povit cor. Tu ca mi atați, beto i tau te bolie vorbi, am cis tu ca sodan somor pilne bolidan saunc nirmi. Ia mi mag dau tu ja puta ce i su ce i navi. Amen. Sorbis pot tum ce i soveasu. Tum ce i soveasu. Am ci cal sa mă baruia. Amiti sorbis pora ta i bata. Sorbis pora cam ce de bag din basuia. Oi așa mi coru favo. Sorbis pora povid bapa. Sor cali ami tu ca bacanu favo. Hocai doni ti so ani am ce a pai de aso. Unu dic curun ia uttom calar tu ce moi mi ci kirti. Ani bacan ni vortea dobaja nami corci. Kidak ce i su salu am ce a pascan ci voli. Sastancea jivitak zolmoluli uzbadaci burgitani am kakeli. Ani babartang ugoldi daran surginci. Am apat kyang tacea monnan monnantli surbun pavosata. Ani tacea punor juan panan sokleang nove jivit upsota. Dikon paskan cea sunto sachanadar ullasta soklo sonsar. Ani surgince sur dorbar nirontori gaita tuje mukar. Să povit tot soglea povitră până ce isor. Tu și-a povitat mea gdalu în hidinii povit cormul ame mactam. Zau tiam cam cea sumia Jezu Cresta ci cur ani rogot. Aple scoși în cost moron să sunt pe ce adi tane undo getlo tu ca din vas sunt omurlo. Tu aple ase sang de lo ani mule. Ho, tu mi somes chiat ani caiat. Hi, moși cur. Tum ce pasod somor ponci. Teți spori ce vor să toți tăne ca zghetele tu ca nove ani de învaslo tia plea se sang de le animule. Tumi somes chiat ani hat le împie iat. Imo ce ar roc taci calz. Novia ani sasnic corara ce înherogot. Pat can ce boxone melceat. Tum ce pasod ani somest munșa pasod te parotole. He, moșea ugrasa corat. Bavarta cu gur por cotu ia. Sunia ci zu ami o. Ani
बापा शिशुच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि अजिबीताचो उंड आणि सोडवण्याची काळ तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धन्यवादता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तान पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितमीचे विस्तार लोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे याज्ञिका वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनो जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबुनीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुथीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पळचोडीत मुखामोर पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार माय देवाचे माय सांगाती तिचो पोती बागयोन झुजे बागयोन दोनृता बागयोन झुजे वाज बागयोन झुजे बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सोळकांका मानोल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्रात्म्याचा एक स्वर पदवीदार बापा स्वरबंदन आनी भय भोव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या बापा हे मागणे म्हणटा आसतना आमच्या बापाक आमी आमच्या बापा म्हूण उलो करता. ताचो मोग आमचे सोबे सदांच सुदार होच मोग नियाळूंक हे मागणे म्हणटा आसतना तीच कृपा आमकां मागून घेवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजे नांव पवित्र तुजे राय सामकाय तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपटो किराय जाय सामका दी आनी आमी आमचे सुखलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताल्ल्यान प्रत्यो पूण वायटांतली आमकां निबाद. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निबाद. दया करून ह्या जिवितान सबसकाय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवाशानोंद रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलो ती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सुभेच्छा बाबार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे गोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान रास व्हड चलयता सस्तांच्या सस्तांक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणा का पयल्यान ती आमी सुख नी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका पावला म्हणजे एकाच सुरान म्हाका भलायकी मेळटली. Salud.
tuci uzurzali. Amci modi birat curci. Somia Jesu, ye ye. Amcia casa dravuki. Somia Jesu, ye. Shanti tu ji akavatai. Somia Jesu, ye, ye. Amcha kaza dravuki. Somia Jesu, ye, ye. Amcha kaza. Să vă mulțumim. Bratuia. Prietenișa, Papa, ea sonskaran da mi-i Jezu ce ema sa ni rogot gătla. Da ni apliat sugda sa ke ea sonskar lo le ce vorn, am i gheu ce mon formai le. Ea posana vorbi, am cea calza ni, priti mok vadu i mon, calte poni tuja la ghe maktam. Krestam cea somia vorbi. Amen. Sor vispot tum cei soviasu. Tum cei soviasu. An sor podvidat iu bab, hani put, hani povidat mo, tum ce raplo așirvat galu. Amen. Voțuniat cresta cei șantin, ani mogan tum ca datta. Deva ce vorupta. Maria, mochi mai,
Amen.